त्यो गेट्स आनी वाडोवन ताजी हायट वाडोवन उदक आनी हे करून मेळटलें अशें न्हू. ऑफकोर्स तेय प्रपोजलाचेर ते विचार करतात, कारण थोडीशी हायट वाडयली जर जाय जाल्यार उदकाची करून आनी जावंक शकता, स्टॉक आनी वाडूंक शकता. अशें वेगवेगळ्या पद्दतीन काम चलिल्लें आसा, जेणे करून 2047 म्हटल्यार उदकाची पुरवण गोंयांत नॉर्थाकय बी आनी सावथाकय बी बरी आसची असो हो त्याच फाटलो उद्देश आसा. फाटले दिसांनी जेन्ना आमटाणा डॅमाचो इश्यू जाल्लो, आमटाणा डॅमाचो इश्यू जाल्लो, सो तेका इंजिनियराक एक्शन बी कितें पळय लक्षात घेयात कशें आसता. आमठाणे डॅम जो आसा पळय हो बुडून दवरता आमी, आनी ह्या सिजनार आसताले की थंय गेटी कडेन वचून लक्ष दिवपाक हें मेळना, कारण कितें जाता 15 मीटर खोल, कमीत कमी 15 मीटर खोल, आनी गेटीचें डिझायन आसा पळय न्ही, त्या डिझायनाचेर ड्रॉइंग आमचे कडेन अवेलेबल ना. आनी ते मुळे सतत सामको म्हणजे कशें आशिल्लें, डिसेंबरान उदक जाय म्हणून आमठाणे सामकें तशेंच दवरचें पडलें, जानेवारीत परत उदक जाय म्हणून आमठाणे तशेंच दवरचें पडलें. एक्चुअली हे एक जर म्हणजे जर एक आठवडभर जर एमटी करपाक मेळ्ळें, म्हणजे कमी करपाक मेळ्ळें लेवल, जाल्यार आमकां ती गेट आसा पळय न्ही ती रिपेर करपाक आनी सवलत मेळटा आशिल्ली. शेवटी आमी जेन्ना पळयलें की इतली डीप उदका भितर 15 मीटर 16-17 मीटर उदका भितर वचून आमी पाणबुडी आमचे कडेन वेगळी जे आसा ते आमी ट्राय करून पळयलें, जायना जालें. आनी शेवटी मागीर नेवीचे पाणबुडी आसा पळय न्ही तेंकां हाडून मागीर गेट कट करून काडले. सो हेजे ऑफिसराची मिस्टेक गोश्टी आसा पळय लक्षात घेयात, ह्यो सांगून येना. जशें कालव्याक बगदाड पडप तुटप हेंय सांगून येना, हेंय ऑफकोर्स आमी मेंटेनन्स करपाक जायना अशें न्ही, पूण हे खेपे आमी ताजी मदीं मेंटेनन्स करपाक पावना. कित्याक लागून सारो तेंप म्हाका फाटले 2-3 म्हयने सारो तेंप आमठाण्याक आमी उदक दवरलें. ऑक्टोबरांतल्यान उदक सोडपाक भानगडी पडली ना, कारण ऑक्टोबर म्हणल्यार परत नोव्हेंबर आयलो, परत हें इफी आयलें, इफी नंतर परत डिसेंबर, नंतर मागीर परत जानेवारी म्हयनो. त्यामुळे उदक जे आसा पळय न्ही तें कंटिन्युअस तशें उरयता ना. गेट जी आसा पळय न्ही ऑफकोर्स आतां ती नवीनच करची पडटली. आमची जेन्ना लक्षात येयलें तेन्ना ते गेटीची इमिजिएटली इस्टिमेट करून टेंडरींग केल्ली आसा. म्हणजे अशें अकस्मात तें कळ्ळें आमकां एक 8-10 दीस पयलीं, इमिजिएटली ताची टेंडर बी फ्लोट केलें आसा. प्रत्येक महाराष्ट्रान कॅनल्स ते हे जालें मेंटेनन्स तशें आसता. आमी ही गोश्ट पळोवपाक जाय. 30 वर्सां पयलीं 30-35 वर्सां पयलीं बांदिल्ली कॅनल पळय, आनी आमकां 365 डेज उदक येवचें पडटा. कितले 365 डेज. पावसांत समजा एखादी उदक बंद दवरलें जाल्यार सुद्दां आमकां तें दवरूंक शकना पावसांत सुद्दां. आतां आमी जी वेवस्था केल्या पळय न्ही, साळगांवांत जी वेवस्था केल्या त्या अनुसार तेंच्यांनी कालवो मागीर मुखार जो आसा कॅनल जो आसा पळय मुखार मागीर इवन 15 दीस म्हयनोभर सुद्दां बंद दवरपाक जाता. कारण आमी न्हंयच्या पात्रांतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही तें आमी साळगांवांत लिफ्ट करतले. जितलें आमकां कॅनलांतल्यान येता ताजे बरोबर ताजी इतलोच क्वॉन्टिटी आसा आमी ती लिफ्ट करूंक शकतले न्हंयच्या पात्रांतल्यान, नदीच्या बेसिनांतल्यान. म्हणटरी जाता अशें की 365 डेज कॅनल हे चलत येयल्ले आसात, आनी त्यामुळे तांची डागडुजी करपाचे वगैरे पयलीं लक्ष बी दिवना थोडेशें. आमची पयलीं जेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान जेन्ना मिटींग घेतली महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्या कडेन, त्या वेळार दोनूय जे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांचो डब्ल्यूआरडी मिनिस्टरूय बी आशिल्लो, म्हणजे ऑफकोर्स हो देवेंद्र फडणवीस, आनी मुख्यमंत्री आशिल्ले शिंदे. त्या वेळार डिसिजन जालें की 300 कोटी लागून जाल्यार 400 कोटी लागून कॅनलाचें काम जें आसा तें त्वरीत घेवया, ऑन प्रायोरिटी घेवचें अशें. आनी आतां ती फायल पास हें जाल्लें आसा. परत पाठपुरावो करतले ना ना पयर हांवें तेंची चवकशी केली आनी नंतर ताणें म्हाका सांगिल्लें आसा की 1-2 अधिकाऱ्या कडेन उलोवपाक जाय आसा. हांवूय उलयतलो आनी परत दुसरें म्हटल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन सीएम मिटींग घेवपाक जाय. समजा पास जाल्या नंतर समजा ताणें म्हटलें की तुमी महाराष्ट्रांतली आमच्या गोंयची इंजिनियरींग करची अशें म्हटलें जर जाय जाल्यार कंपेरेटिवली आमचें इंजिनियरींग बरें आसा कॉन्ट्रॅक्टरूय बरें आसा, आनी आमकां अनुभव आसा. आमच्या कॅनलाचें लायनींग केलां आमकां अनुभव आसा. ऑफकोर्स महाराष्ट्रांत आसतलो, कारण महाराष्ट्रांत 3 नंबरची धरणां महाराष्ट्रांत आसात, जे सगळें इंडियेंत आसा. इंडिये भितर जगांतली 3 नंबरची धरणां जी आसा पळय न्ही, म्हणजे एज फार एज नंबर ऑफ डॅम्स आर कन्सर्न वी आर नंबर 3. अमेरिका नंबर 1, चायना नंबर 2 आनी इंडिया नंबर 3. आनी ही इंडिये भितरली सगळ्यांत धरणां खंय आसत जाल्यार ती महाराष्ट्रांत. त्यामुळे तांकां अनुभव आसा. सो ह्या 4 म्हयन्या भितर काय सिट्युएशन जावचो ना न्हू, कित्याक ह्या 4 म्हयन्या भितर अशें हांव अपेक्षा धरता त्या वरार म्हणटा न्ही, कारण ते सांगूंक जायना न्ही.
तें सांगून जायना. पूण ऑफकोर्स आमी आतां मुखार जें आसा पळय म्हणजे 2025 नंतर मुखार अंदूचें वर्स जेन्ना हांव म्हणटा पळय न्ही तेन्ना जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर 4 5 म्हयने पावसाचें विशेश हें आसना. कारण लोकांचो डिमांडूय उदकाचो कमी जाता. पावस पडपाक लागलो की झाडां उदक घालपाचें वगैरे कमी जाता. त्यामुळे हे 4 म्हयने आसा पळय न्ही ते बरे पद्दतीन वचपाक जाय. म्हणजे अशा प्रकारचे कितेंय आटकळ जावपाक जायना.